Staring at woman's chest may be improper, immoral, but does not constitute offense of virilism. अशें आमच्या हायकोर्टान हालींच म्हटलां. बायलांच्या छातयेकडे पळप हें मॉरली सारकें न्हय, बरोबर न्हय, पण एक पर्टिक्युलर ऑफेन्स अशें ताका आमी म्हणूंक शकना. म्हाका याद जाली, खूब वर्सां आदीं म्हजो एक क्लायंट आशिल्लो, ताका 2 चले आशिल्ले. व्हडलो चलो बरो सर्वीस बी करतालो आनी धाकटो चलो मातसो मेंटली रिटार्डेड, म्हणजे आमी जाका मंद बुद्धी म्हणटा असो आशिल्लो. तेज्या व्हडल्या चल्याचें लग्न जालें आनी लग्न जातकच 4-5 म्हयन्यांनीच तो आनी ताची घरकान्न बायल ताची म्हाज्या ऑफिसान आयली आनी म्हाका म्हणूंक लागली, दोतोर, आपल्या घोवाचो जो धाकटो भाव आसा, म्हजो देर, तो मातसो मेंटली रिटार्डेड आसा, हें तुका खबर आसा न्हय? आपल्याक दिसता ताका मेंटल हॉस्पिटलान घालूंक जाय, आपल्याक ताचो भंय दिसता. हांव म्हटलें, तुका तेजो भंय कित्याक दिसता? आतां 4-5 म्हयने जाले तुमचें लग्न जावन, केन्ना तेणें तुका असो अटॅक केलो? तुका केन्ना मॉलेस्ट करपाची ट्राय केली? तूं ताका च्या वा जेवण घेवन गेल्या आसतली तेन्ना तेणें तुका फिजिकली कॉन्टॅक्ट करपाचो यत्न केलो? कितें केलें तेणें म्हणून तुका भंय दिसता? ती थोडो वेळ वळखी रावले, म्हाका म्हणूंक लागली, दोतोर, हें तेणें कांयच करूंक ना, पण जेन्ना आपूण तेज्या समोरसून वता वा तो आपल्या समोर येता तेन्ना तो आपल्या तोंडाक केन्नाच पळयना, छातयेकच पळयता. हांवें म्हटलें, पळय, कसलेंच तेणें तुका अटॅक करूंक ना, तुका मॉलेस्ट करपाची ट्राय करूंक ना, तुका बॅड वर्ड्स दिवंक ना, तरी सुद्दां फक्त तो तुज्या छातयेकडे पळयता म्हणून ताका मेंटल हॉस्पिटलान घालूंक जाय? म्हाका मिसअंडरस्टँड करूं नाका, पण हांव स्पश्ट उलयतां. खंयचोय दादलो मनीस बायल मनशाच्या छातयेकडे पळयता म्हणून जर ताका आमी मेंटल हॉस्पिटलान घालूंक सोदले तर जगातल्या 90% तरी दादल्या मनशांक मेंटल हॉस्पिटलान घालचें पडटलें. म्हाका एक सांग, तुका खबर आशिल्ली तुजो न्हवऱ्याचो भाव हो मेंटली रिटार्डेड आसा, तरी तूं लग्न जालें आनी तो तुका कितेंच करिना, कसलोच तुका त्रास दिना, आनी तूं ताका मेंटल हॉस्पिटलान घाल म्हणटाय? इमॅजीन कर, तुजो खासशा भाव असो आसता, तरी तूं ताका मेंटल हॉस्पिटलान घालपाचें? ती वक्की रावली आनी गेली. 10-12 वर्सांनी म्हाका म्हाजो क्लायंट मेळ्ळो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, दोतोर, आपलो ल्हान जो चलो आशिल्लो तो 6 म्हयने आदीं एक्सपायर जालो. हांवें झप्प करून विचारलें, खंय एक्सपायर जालो? घरान काय हॉस्पिटलान? म्हाका म्हणूंक लागलो, हॉस्पिटलान न्हय, पण 2-1 वर्सां म्हणूंक लागलो तो घरानच आथरुणारूच आशिल्लो, ताका त्रास जाले खूब, आनी आपल्या सुनेन तेजी अशी सेवा केली की खंयची खासशा भयण आपल्या भावाची करची ना. हांवें म्हटलें, दॅट्स गूड. म्हज्या क्लायंटान म्हजो हात आपल्या दोनूय हातींनी घट धरलो आनी म्हणूंक लागलो, दोतोर, दॅट्स गूड तूं म्हणटाय, यू टू गूड. म्हजी सून आनी व्हडलो चलो लग्न जातकच 4 म्हयन्यांनी तुज्या ऑफिसान आयिल्लो आनी तेन्ना तुवें तांकां कितें सांगलेलें? हें आपल्या चल्यान आपल्याक तेन्नाच येवन सांगलेलें, यू आर टू गूड. आमी एडवोकेट, आमकां क्लायंटा कडल्यान फी मेळटा, लिगल फी मेळटा, पण अशें एप्रिशिएशन मेळप हें म्हाज्या मतान खूब म्हत्वाचें आसता. खरें न्हय? तुमकां कितें दिसता?